पणजेच्यान संक भायर सरल्या इंडिगो फ्लायटान जी दाबोळी एअरपोर्टाक 8 दिसांक देंवपाची आसली, पूण दाबोळी एअरपोर्टाचे रनवेचे लायटी कितें बिगाड जाल्या म्हणून आमकां हांगासर मोपा एअरपोर्टाचेर देंवयला. आतां इंडिगो फ्लायटीन अजून देंवूंक ना आमी. म्हाका दिसता रातची 9:45 जाल्ली आसा. अजून कांय क्लियर ना की परत आमकां दाबोळी व्हरतले काय ना म्हणून. म्हाका दिसता हेंच्यांनी परत आमकां दाबोळी व्हरूंक जाय, कित्याक आतां कळटा की लायटी थंय चालू जाल्या म्हणून. नाजाल्यार जर मोपा देंवले जाल्यार जे दाबोळीन देंवपी लोक आसले आपल्या प्लॅनिंग प्रमाणे ते दाबोळी कशे वयतले, कित्याक हांगाच्यान जो टॅक्सी फेर बी आहा तो सगळो घोळ जातलो. त्या खातीर तेंच्यांनी आमकां परत म्हाका दिसता दाबोळी एअरपोर्टाचेर व्हरूंक जाय जर लायटी सुरू जाल्ली आसा. धन्यवाद. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.